भाग्यवान कुर्साचे कुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरे एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर भीती गर्देश झाली. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरे कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा बसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या बसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्या पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमे तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. ह्या सकाळीच्या वेळा देवाचे उतर आमकां जण एकल्याक म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 31 देखून तुम्ही भिया नाकात जायते गिरबूचे प्रास कितल्याय की चड मोलाचे तुमी. ह्या सकाळीच्या वेळा आमकां जण एकल्यांक देवाचे उतर म्हणटा की देखून तुम्ही भिया नाकात. आज महापुरबाईचे एक बरोवशें उतर देखून तुम्ही भिया नाकात. आमची भिरांत अस्कत काय जाणा जाल्लो जेजू म्हणटा की देखून तुम्ही भिया नाकात जायत्या गिरबूच्या प्रास कितल्याय की चड तुमी मोलादीक जावन आसा मोलाची जावन आसात. त्या देवाच्या दोळ्या मुखार आमी जण एकले मोलादीक जावन आसात. म्हज्या मोगाच्यान परत देवाचे उतार आमकां म्हणटा की साम चॅप्टर 108 वर्स 13 देवा सवे आमी जैत जोडतल्या आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मस्तीतलो. आमच्या दुस्मानाक तो पांय तळा मस्तीतलो. ह्या सोमाराच्या दिसा हप्त्याच्या पहिल्या दिसा आज आमच्या जैत वरच्या आमकां सकयल घालूंक चिंतच्या सगळ्या देवसराच्या सक्तेक तो पांय तळा घालून मस्तीतलो आनी आमकां जैत जोड दितालो. ह्या वेळा गायनाद्वारी त्या सुम्याक आज आमी अर्घ्य दिवया आनी ताकाच आमी वाखाणया म्हणया. तुझेर हांव पावता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पातयेता तुझेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा म्हजे आयल्या वेळा तुझेर हांव पातयेता तुझेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पातयेता जेजू मोगाळा तुझेर हांव पातयेता जेजू दयाळा कष्टाची मोडा मुझेर आयल्या वेळा तुझेर हांव पातयेता तू म्हजो इश्ट
तू म्हजो इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत हर एक गरजेंत म्हाका पावसो म्हाका पावसो तू म्हजो इश्ट तू म्हजो इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत हर एक गरजेंत म्हाका पावसो म्हाका परत पावसो म्हणया तू म्हजो इश्ट तू म्हजो इश्ट मोगासो इश्ट मोगासो हर एक गरजेंत हर एक गरजेंत म्हाका पावसो म्हाका पावसो तुजेर सोंपात येता तुजेर हांव पावत येता जेजू मोगाळा जेजू मोगाळा तुजेर सोंपात येता तुजेर हांव पावत येता जेजू दयाळा दयाळा कश्टाची मोडा सांची मोडा म्हजे आयल्या वेळा आयल्या वेळा तुजेर सोंपात येता तुजेर हांव पावत येता जेजू जेजू मोगाळा मोगाळा त्यास जेजूचेर पातयुया म्हज्या मोगाचेर ह्या सोमाराच्या दिसा आतांचे संपूर्ण आमचो भावार्थ आमी गांसोवया हांगा अशे 2 टेस्टमनी आमी भोवापूर बायन आयकवया सकाळच्या वेळार. हांव जेस्सी हो नांव अर्थावन हांव म्हजी आनी म्हज्या नेबराची साक्ष दिवंक आशेतां. हांव जून म्हयने थावन बरें नातलें. म्हज्या जिवांत म्हाका मस्त त्रास जाताले. हांव मरताशें म्हाका भोगतालें. नकारात्मक चिंतनां म्हज्या मतींत येतालीं. कितलीं वखदां घेयल्यार बी म्हाका उणें जायनातलें. जीव सगळोच थरथरतालो. देवा लागीं हांव सदांच मागतालें. डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांवें पेटिशन घातलें. म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. सदांच तें हांव रिपीट करतालें. आतां म्हजी भलायकी बरी आसा. भिरांत खावचेणी पयस जाल्या. तशेंच जायतें बरेंपण म्हाका लाभलां. म्हाका बरें केल्या जेजूक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच बायबलांत आसच्या देवाच्या उतरांत खरेंच सकत आसा. ताचे प्रॉमिसांक कितलें बळ आसा म्हूण आमकां गुंडायेन कळीत केल्या. ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या पंगडाक आनी तशेंच सर्व याजकांक हांव आभारी जावन आसां. प्रेज यू जिजस. थँक यू जिजस. तशेंच म्हजे नेबर एक हिंदू भयण. ताका ब्रेस्टा सकयल काळे दाग जाल्ले. ताका खरपण आसलें. ती मस्त भियेल्ली. हांवें पेटिशन घालें. दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड हांवें रिपीट केलें. तिका आतां उणें जालां. देवाक जावं अर्गां आनी होगलाप. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. डिवायन मर्सी ग्रूप अशेंच देवाच्या बेसांवांनी वाडोवन येवं दी म्हूण हांव मागतां. थँक यू. हांव जेनिफर मुंबयंतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या घोवाची गवाय दिवंक आशेतां. म्हज्या घोवाक 2 वर्सां जावन काम नातलें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पेटिशन घायलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आयजाया 11:2, प्रॉवर्ब्स 16:3, साम 121:2-3. तें आमी सदां रिपीट करून आसल्या. ताचें काम आतां ताका परतून फाटीं मेळ्ळां. त्या देखून देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वेळार 5 बासुणी आमी जण एकलीं विस्वासीपणे उच्चारया आनी म्हणया आयजाया चॅप्टर 30 वर्स 18. पूण सर्वेस्पर तुमकां दया दाखोवंक वाट पळोवन आसा. तुमची काकूट करूंक तो उठा. कित्याक सर्वेस्पर न्यायनितीचो देव. ताचेर भरोसो दवरता ती सुभागी. एक्सोडस चॅप्टर 34 वर्स 6. सर्वेस्पर ताचे मुखांतल्यान उतरून गेलो आनी उद्गारलो. सर्वेस्पर दयाळ आनी काकूटदार देव. रागार जावं सवकास मोगान आनी विश्वास म्हूण भरलेलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 7 वर्स 9. तर सर्वेस्पर तुजो देव खरोच देव म्हणून वळखून घे. तो विश्वासी देव. ताचो मोग करतल्यांक आनी ताचे उपादेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्या पर्यंत तो आपलो थीर मोग दाखयता आनी आपलो सल्लो सांबाळटा. साम चॅप्टर 86 वर्स 15. पूण तूं सुम्या दयाळ आनी काकूटीचो देव. तूं सस्नीक मोगान आनी विश्वासीपणान भरलेलो. डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4 वर्स 31. कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकूटीचो देव. तो तुमकां सोडचो ना. तो तुमचो नाच करचो ना.
ताणे तुमच्या पूर्वजांकडे सपूत घेऊन केलेलो सल्लो विसरचो ना. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी ऐकूया. सकाळीच्या वेळा पूर्ण आमचो भावार्थ ते जेजूचेर दवरून आयचो दीस जेजूच्या नांवान आमी आराम करया. हांव बेनेडिक्ता मंगळूरतावन उलयतां. देवान म्हजें तें केल्ल्या व्हडल्या अजापा खातीर हांव साक्ष दिवंक आशेतां. जानेवारीच्या 2 तारखेर म्हज्या धुवेचें काजार जाल्लें. तें काजार आमी आदल्या वर्सा जानेवारींत फिक्स केल्लें. कित्याक म्हळ्यार फेब्रुवारींत म्हजो घोव रिटायर जाल्लो. ताचे पेन्शनाचे पयशे येवंक आशिल्ल्यान तशें आमी काजार जानेवारींत फिक्स केल्लें. तशें काजाराचे दीस लागीं येता मुसरी म्हज्या घोवाचे पयशे येवन आमकां मस्त टेन्शन जालें. काल्यां करचें म्हणून तूं कळोवना. हांवें 6 म्हयन्या पयलीं ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घाल्लें म्हज्या काजारा पेन्शनां येवच्या खातीर. ताणें आमकां ऑर्डर करता तें आमी रिपीट करनीत आसल्या सदांय. जाल्यार आमकां पयशे येवनात. काल्यां करचें म्हणून काजाराक 20 दीस आसतना एका मनशाक आमकां 10 लाख रुपया रीण मेळ्ळें आनी घोवाचे पयशे आयल्या उपरांत फाटीं दी म्हूण सांगलें. देवान म्हजें तें केल्ल्या येद्या व्हड्या करा खातीर हांव देवाक अर्घा दितां आनी डिवायन मर्सी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या मुखल्या मिसावाक जैत मागता. बरी भलायकी देव तांकां सदांच फोव करून दी म्हण मागता. तशेंच म्हजी धूव आनी जावं कसलेंच विघ्नान वरां नासतना बऱ्या तरान दुबय वचून पावल्ल्याक हांव देवाक काळजांत हांव अर्घां दितां. अर्घां तुका सम्यान दिजो, उगलाक तुका सम्यान दिजो. हालेलुया, हालेलुया. This is Jonita Fernandez from Kuwait. I had written a petition to Brother Prakash on 27 September 2021 to pray to our Lord Jesus for helping me to get my visa for this year. He gave me the word of God to be repeated after requesting, but there was still no good news. After requesting Brother Prakash to pray continuously, my prayers were answered on November 15, 2021. It was like a miracle. Our Lord Jesus sent someone at the last moment and my work was done. I thank our Lord Jesus and Mama Mary for blessing me with my visa. Thank you, Brother Prakash, and also your team. May our Lord Jesus and Mama Mary bless you all abundantly always. May our Lord Jesus continue to pour down his blessings and graces upon me and my family. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. या सोमाराच्या दिसा या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मगजच्यान देवाचे उतार आमकां म्हणटा की तांच्या मागण्याचो तो वेपार वो करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. तांच्या मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. आमच्या कोणाच्याच मागण्याचो तो वेपार वा करचो ना. कित्याक म्हळ्यार तो विस्वासी आनी विस्वासी देव हर एक वेळार आमी उलो मारता आसतना आमच्या सांगाता आमच्या मागण्या आयकून आमच्या सांगाता रावतलो तो जावन आसा. साम चॅप्टर 102 वर्स 17 आमकां देवाचें तर म्हणटा की निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो. निराधाराचे प्रार्थना तो आयकतलो. निराधारांचे प्रार्थना तो आयकतलो. तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. तांच्या मागण्याची तो बेपरवा करचो ना. आज निराधारांचे मागण्या आयकतलो धनी आमच्या संगत आसा. साम चॅप्टर 72 वर्स 12 to 13 एक घडी पळय आमी. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबाक, ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आधार नातल्यांक तो पावतालो. पळय परतून पटे कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आधार नातल्यांक तो पावतालो. आधार नातल्यांक तो पावतालो. आज आमी ताका आधाराक आपयता जाल्यार तो आमकां कितें सोन घालचो ना. परतून म्हणटा की दुबळ्या धाकट्याचो तो दया करतलो. दळदिराचो जीव तो सांबाळटलो. जीव तो सांबाळटलो जावन आसा. पळय मार्क चॅप्टर 7 वर्स 31 to 35 एक घडी पळय आमी प्रत्येक तरान. जेजू आता तीर आनी सिदोनवेचे वाटेर मुखार सरन देकापोलीस म्हणजे 10 शहरा गांवांतल्यान उतरून गलिलिया सरोवराचे तडी येवन पावलो. हांगा लोकांनी एक बेऱ्या मोन्याक ताचे सरशी हाडलो आनी ताचे वयर ताणें हात दवरी जे म्हूण तांणी मागलें. जम्या मदलो ताका कुशीन आपोवन जेजून ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली. कित्याक लोकांनी ताचे मागले ताका बरें करीचे म्हणून. आतां पळय जेजू कितें करता पळय. ताच्या कानांनी आपली बोटां घाली. कानांनी आपली बोटां घालन आनी आपली तिंपी काडन ताचे जिबेक लायली. ते जिबेक लावन उपरांत सर्गाक दिश्ट लावन तो सुस्कारलो. सुस्कारलो म्हणजे मोगाच्यान हांगा म्हणटा की लोकांनी विनंती केली आनी निराधारांचे मागणे तो आयकता. पळया दनपरा 3 to 4 तुम्ही हजारो भाव भयणी सांगाता मेळून रिती भाग घेतात.
मागीर सगळ्या संवसारांत लोकां खातीर मागते आसात तुमी. कितली असर ह्या तुमच्या जिवितान घडोवन आसा, कितली अद्भुत तुमच्या जिवितान जाला. हांगा कोणें मागणें शिकयला जाल्यार न्ही, तुमी सांगाता मेळोवन एका मोनाची एका काळजाची जावन त्या विस्वासी देवा लागीं मागलें हांव. त्या देवान हेरांकी बरें केलें, आमकांय बरेंपण लाभयलां. ताका तो विस्वासी जावन आसा म्हणटा देवाचे उतर. पळया तो म्हणटा देवाचे उतर म्हणटा की त्या सुवातेर चुस्कारलो आणि म्हणा लागलो की एफता म्हणजे उक्तें जा. उक्तें जा, तुझे कान उक्ते जावं दी, तुझी जीभ सुटों दी. तक्षण ते कान उक्ते जाले आनी ती जीभ सुटली. म्हज्या मोगाचे न्हू, सेम असर ह्या आयच्या दिसा देव आमच्या जिवितान करूंक आशेता. आज आमकां आमी सुमेच्या हातान समर्पित करूंक जाय. आज सोमाराच्या दिसा आज आमी सुमेचेर पूर्ण विश्वास दवरूंक जाय. सिराक चॅप्टर 35 वर्स 17 to 18 एकडे पळया. कलत्या मनशाचे प्रार्थना कुपांक तोपता. कलत्या एवढं सांगले की 3 ते 4 वरां कितली हजारां कडल्यान बाबडे तुम्ही बोब मारतात, उलो मारतात. देवाचे उतार हजारो पोटी तुम्ही सांगाता म्हणून सारते आसा. हांगा म्हणटा की देवाचे उतार खालत्या मनशाची प्रार्थना कुपांक तोपता. मुखार ते आपल्या शेवटा पावसर आपल्या शेवटा पावसर विषय घेवचे ना. देवाचे जिवे आनी क्रियात्मक ते शेवटा पावसर विषय घेवचे ना. मुखार महोन्नतान जाप दिसर आणि प्रामाणिक मनशान नीत करून दिवन आपलो निर्णय उसरीसर ते वगे रावचे ना. वगे रावन पळया एक दीस न्ही सदां कितें 1.5 वर्स सादारण मागता दनपाराच्या पवित्र सक्रांत मागता. त्या खातीर खंडीत जावन हर एकल्याच्या मागण्या जवाब मेळोवन आसा. कित्याक तो आमच्या मागण्याचो बेपर्वा करचो ना. परतून पळया म्हज्या मोगाचे न्हू, जॉब चॅप्टर 36 वर्स 5 पळया. आपले देव सत्यवंत कोणाचो तो तिरस्कार करिना म्हणटा उतार. कोणाचो जावं फरो तूं अमेरिकान माग, जावं फरो तूं कॅनडातावन माग, जावं फरो तूं दुबयतावन माग, कुवेतावन माग, इस्रायलतावन माग, खंयतावन माग, कोणाच्याच मागण्याचो तिरस्कार करिना. कित्याक देव सर पदवेदार, सगळ्या संवसाराचो धनी आनी रायतो जावन आसा. तो कोणाच्याच मागण्याचो तिरस्कार करचो ना म्हणटा उतार. मागीर ताची जाणवायची सकत वर्ती जावन आसा. वर्ती आज मागव्या सम्या तूं निराधारांचे मागणे आयकताय. तूं आमची बेपर्वा करचो नाय. तूं आमकां राखून व्हरताय, तूं आमकां सांबाळून व्हरताय. हर एक घडी तुज्या भुरग्यांची तूं दयाळ दिश्ट लावन आसाय. तुज्या भुरग्यांची तूं बिरमोत पावून आसाय. आज दया दाखय तुज्या भुरग्यांचेर म्हणून काकूदारा जेजू लागीं काकू ती खातीर विस्वासीपणे उसारी आनी माग्याचे दिसा एक घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया. मोगाळा जेजू आमची जिवीत आज तुज्या मुखार उबारता. निराधारांच्या मागण्या आयकतलो धनी तूं जावन आसाय. सुम्या जेजू आयचो दीस आमचो आशिर्वादांनी भरलेलो कर. जेजू आसुयाने परतून मागता. आयज कोणाक आयसीयूत आसा, वेंटिलेटर आसा, मरणाचे तणे आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, कोणाचें ऑपरेशन आसा, कोणा एडमीट जावंक सांगला डॉक्टरान. आज प्रत्येक तरान विंगड चिकित्सा आज आसा. तांकां राख आनी सांबाळ जेजू. आज मागता सुम्या विशेष रितीन सगळ्या एग्जामीच्या भुरग्यांक सगळ्या सुवात इस्काला सुरवात जाला. भुरग्यांक राख आनी सांबाळ जेजू. तुज्या रक्तान तांकां नितळ कर. शिकोवंक बरी मोत लाभय जेजू. इस्कालाचो हट करिनाशे आनी एग्जामीन बरे मार्क्स घेवंक तांकां करपा लाभय जेजू. कितलो पयणार वेचार आसात आज. प्रत्येक कोणाची विजा आज मुक्त जाला आनी तांकां फाटी येवंक आसा. सुम्या तांकां राखून व्हर, बरें काम तांकां फावो कर. पयल्या दिसा कोण कामाक भायर सरलात, इंटरव्यूक वेते आसात, तांकां राखून व्हर. तांचो फुडार तूं आशिर्वादीत कर जेजू. सगळ्या गरजेवंतांक आमी तुज्या मुखार उबार मागता. तुजी काकूत आम्हा सर्वांचे देवय म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू, ह्याच हप्त्यांत फाल्यां मंगळार 8, 9, 10 मार्च ह्याच हप्त्यांत मंगळार 8, 9, 10 सांजेर 7 वरां 7:30 वरार सेंट जूड चर्च जेरी मेरी थंय पयल्या फावटी आमची बॉम्बे रितीर आसताली. म्हज्या मोगाचे न्हू, जाता तितले त्या सुवातेर आसतली भाव भयणी. ह्या सांजेच्या आराधनाक विशेष मागण्याक आनी प्रत्येक तर भुरग्यां खातीर पिडेस्तां खातीर विशेष मागण्या आसा. येवन तुमी जाता तितली भाव भयणी त्या सुवातेर तुमी
भाग घेऊयात. परत त्या टेस्टिमनीज ऐकूया. जेजूक आज आम्ही अर्घा दिवया. आमेन. हांव गोंयांतल्यान उलयतां. मारियाना फेर्नांडीस. म्हज्या पुताची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजो पूत बोटीर आसतना ताका देंवयल्लो. थंयच्यान ताका येवंक जायते कश्ट पडले विएटनामसान. ताची विजा जायना आसली. तेन्ना आमी ब्रदराक कॉल केलें आनी ब्रदरान आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें आमी रिपीट करीत रावले. हांव आनी म्हज्या पुताकूय आमी धाडलें. थोड्याच दिसां भितर म्हज्या पुताची विजा जाली आनी तो बरे भाशेन आमचे सांगाता ऑगस्टांत गोंया पावलो. तशेंच म्हाका जायतीं वर्सां जालीं BP हाय आनी थायरॉयडाचे प्रॉब्लेम आसले. सदांच टेस्ट केल्यार म्हजो रिपोर्ट सदांच हाय BP हाय थायरॉयड मेळटालें. पूण आतां लास्ट टायम हांव चॅकअपाक गेलें तेन्ना दोतोर पासून अजाप जालो. म्हजे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयले देखून हांव देवाक काळजांत थावन अर्गां दितां, दिनवासतां, वाखणटां आनी ब्रदर तुज्या वावराचेर देवान सुभाम आशिर्वाद घालो म्हूण मागतां. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वाखाणी तुका जेजू, हालेलुया जेजू. दिसाक 3 फावटी हांव तुजें हें मागणें पळयतां. देवान उरलेलीं म्हजीं कामां शार्ती पाव म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या पुताचें काजार आशिल्लें कोरोनाच्या वरवीं पोस्टपोन जाल्लें आनी डिसेंबर म्हयन्यांत दवरलें आनी भुरगीं बेल्याक वत आशिल्ल्या वरवीं आमकां मस्त भिरांत दिसताली येवंक जाता ना कोणा म्हूण. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. Psalm 46:1, मिका 7:7, Psalm 46:7 आनी Psalm 50:15 आमी सदांय रिपीट करत आसतले. हांव आनी दुसरे भुरगीं येतात की ना कोणा तीं भिरांत आसलीं आनी तीं बऱ्या भाशेन आयलीं आनी आमचें काजर बऱ्या भाशेन जालें. भुरगीं येवन बऱ्या भाशेन फाटीं तांच्या कामाक पावल्यांत. देखून हांव दुनिया जेजू काळजांत अर्गां दितां. आनी म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. म्हज्या भावाच्या पुताक गांवांत काजार आसलें आनी तेंची मस्तू तांकां भिरांत आसली. कोणूय मस्तू टेंशन करतालें आनी तिणें म्हाका पिटिशन घालूंक सांगलें आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें जेनेसीस 2:18. आमी सदांच तें रिपीट करत आसले आनी तांचे फंक्शनी बऱ्या भाशेन जालें. हे सगळे उपकार दुनिया जेजून आमकां केल्ल्या खातीर आमी काळजांत थावन अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाशान तिच्या टिमा खातीर आनी आमचे पासून सदांच मागतात ती तांच्या पासून सदांच तांकां बरें मागता. थँक्यू जिजस. प्रेज जिजस. वी लव यू जिजस. अर्गां तुका सुमया जेजू, हगलाप तुका सुमया जेजू. हालेलुया हालेलुया. हांव कोड्याल पोजीर तावन उलयतां. म्हजें नांव सिसिलिया मोंतेरो. हांव सदांच 5 म्हयने तावन हुशार नासतना आसली. एक दीस म्हज्या नंडेन मुंबय तावन कॉल करतना ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या विशयांत म्हाका सांगलें आनी तिणें म्हाका मागणें धाडलें. तें मागणें हांव सदांच आयकतालीं. सादारण 10 दीस जाताना म्हाका मस्त बरेंपण दिसून आयलें. आतां हांव मस्त बरी आसां. अर्गां तुका सुमया जेजू, हगलाप तुका सुमया जेजू, आराधन तुका सुमया जेजू. ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक देव बरें करूं आनी तुमचे पासत हांव सदांच मागतां. प्रेज द लॉर्ड. थँक्यू जिजस. हांव म्हज्या नंडेच्या सुनेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या नंडेच्या सुनेक 4 वर्सां जावन काजार जावन भुरगीं नातलीं. मागण्यार ब्रदर प्रकाशान भुरगीं नातल्या खातीर मागा म्हूण वाचयलें. हांवें ताजें नांव घान मागलें. आतां तें 3 म्हयन्याचें गुरवार. जेजूक अर्गां आनी हगलाप. थँक्यू जिजस. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताज्या पंगडाक देवाची दराड आशिर्वाद मागता. थँक्यू जिजस. हालेलुया हालेलुया.